नमस्कार, गोमंतक टीव्हीशी तुमका सगळ्यांक मायमगाचे उपकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेऊन हांव दीप्ती काकोडकर. गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. हॉस्पिटला भायल्या गाड्यांचेर काय खाव नाकात, काय पिव नाकात. गाडेकार वापरतात वेस्ट उदक. एसएसबी बांबोळेचो अंतर्गत नोट व्हायरल. बोवाळा उपरांत नोट दवरलो होल्डार. काँग्रेसीच्या आनी एका व्हडल्या फुडाऱ्याची भाजपात प्रवेश करपाच्या चर्चेक आयला नेट. मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री कमलनाथ आणि पूत नकुलनाथ पावलेत दिल्ली. फेब्रुवारीच्या मध्यारूच म्हादईच्या उदकाची पातळी पडली. तज्ञ म्हणतात बेसुमार जंगल तोड, बेकायदेशीर रेंव, कळसा कालवो कारणीभूत. स्थलांतरित सवण्यांक लागून मॅकेझन वाठारात शेतीचे लुकसाण. शेतकी संचालकांना लुकसाण भरपाय दिवची. मायण्या कुट्टरीच्या शेतकऱ्यांची मागणी. उसगांव पालवाड्यार मेल्ले मेळिल्ले बिबट्याचे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट सोमारा. बिबट्याचे 4 पाय आशिल्ले गायब. शुक्राराक घडणूक आयिल्ली उक्ताडार. आणि मुख्यमंत्र्यांचो दिल्ली दौरो पावर पॅक. गोयचे साबार मुख्यमंत्र्यांनी मांडले दिल्ली. शेनवारा केली नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमन बेरीची भेट. आता खबरो विस्तारान. शेनवारा बांबोळी सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाचे नोडल अधिकारी दोतोर उदय काकोडकरान काडिल्ल्या एका नोटाक लागून बोवाळ. उपरांत होच नोट फाटी घेतलो. नेमके हे प्रकरण कितें पळोवया हो रिपोर्ट. बांबोळे सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाचो नोडल अधिकारी दोतोर उदय काकोडकराचो एक नोट सोशल मीडियाचेर व्हायरल जाल्लो. ह्या नोटान ताणें बरयल्लें की सुपर स्पेशालिटी ब्लॉका भायर गाडेकार जे उदक वापरतात ते एसटीपीचे वेस्ट उदक. ताका लागून ते गाड्यांचेर खाताना सादूरकाय बाळगात. हे उदक पिवपाक वा रांदपाक योग्य ना. हाची सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाच्या सगळ्या मुखेलींनी आनी कर्मचाऱ्यांनी दखल घेवची आनी ते गाड्यांचेर कितें खावपाक किंवा पिवपाक वचचे न्ही. आता हो नोट सोशल मीडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या उपरांत आमी थंय प्रत्यक्ष पळोवणी करपाक गेले जाल्यार थंयच्या गाडेकारांनी एसटीपीचे उदक वापरता हो दावो पुरायपणान न्हयकारलो. आमकां दिसता की आमचो धंदे बंद करपाक जाय म्हणून सगळे चल्ला तेंचे. ओके, पूण तशें कांयच ना. कांयच ना. आमी नळाचे म्हाका 3 किलोमीटर घर आसा म्हाजें, थंयसून आमी घेवन येता घरा कडल्यान. आयज पासून आमी थंय केन्ना म्हाज्या हितून जाल्यार हांव केन्ना वचूंक ना थंय. पूण गेला सुद्दां जाल्यार ताका कळटा न्हू सिक्युरिटी. बेश्टे कित्याक सांग बारीक लोकांक हे करपाचो प्रयत्न. हांगासर कडले कॅन्टीन बीन आसा ताचे खातीर थंय भितर आसा ते. सो तांकां कितें सपोर्ट बी करता अशें तुमकां दिसता? जावंक शकता न्हू. पूण आमी बारीक न्हू. आमकां काय कोणाच ना. आमी काय केन्ना करूं ना आनी आमी वचोकूय बी ना ते सायडीन. काय पुरावो नासतना सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाचे दोतोर असो नोट कसो काडपाक शकता? बारीक लोकांक काबार करपाचे हे कारस्थान म्हण थळाव्या लोकांचो आरोप. जे आसा आज जे गरीब लोक हांगा काम करता, आपले पोट भरूंक सोदता, हाका मारपाची हो प्रयत्न जावन आसा. आनी हांगा हे सोडेस्को म्हणटा ते हे कॅन्टीन चलयता, हांचे पोट भरपाचें हें काम जावन आसा. खंय आसा? म्हाका एविडन्स दाखय. तुमी नोटीस काडटा, एविडन्स नासतना तुमी नोटीस करना. मातसो तुमी कॅमेरा घुंवडाया तुमचो प्लीज. हांव मागता तुमचे कडेन. हो पळय हांगा सेक्युरिटी आसा थंय. सो पळय सेक्युरिटी त्या पायपा कडेन. तो सेक्युरिटी त्या पायपाक पळयता आनी आपली राखणी करता. आनी हांगासरलें उदक कशें व्हरतले? प्लीज म्हाका तुमीच सांगा. देखून हांव सांगता, हे तुम्ही बारीक जो लोक हे हांगा काम करता, आपले पोट भरता, तुम्ही तांकां मारूंक सोदिनाका प्लीज. हांव तुमकां विनंती करता, ह्या लोकांच्या पोटार तुमी येयनाका. फुडें तुमी तांकां फोंडान घातिल्ले आसा, तांकां भायर उडयल्ले आसा, तांकां जी पोट मारिल्लें आसा. आज जो लोक हांगा बारीक लोक लोकल लोक हो धंदो करता, हांच्या पोटार आड घालपाचो हो प्रयत्न आसा आनी हांव ही पूर्ण निंदा करता.
मॅडम तुमी कितें सांगपाक सोदता, तुमकां कितें दिसता हांगासर जी नोटीस काडल्या ती? वन थिंग इज दॅट सोडेक्सोचें जेवण खूब म्हारग आसा. हियर हे गाड्यार कोण लोक येता आर व्हेरी सिंपल पीपल हू आर कमिंग टू हॉस्पिटल, जो आपल्याक भूक लागलेले म्हणून हांगा हे गाड्यार खाता. I know from these people from the last 20 years now, they are using water from their own houses. Obviously they are bringing, they are not using any dirty water, and they इतले लोक आता इतले हांगा येवन खाता. I don't think anyone has had any issues with that. So now I don't know why this thing has come up and why it looks like that somebody is protecting Sodexo. They feel that their business is not working very well. So हांकां काडपाचे एक प्रयत्न आसा, which should not happen. And I as Panchayat member also of this village, I completely say that I will be with these people. I will stand on this road and we will not let it happen. मजगती हो अंतर्गत नोट होल्डार दवरपाचे निर्णय घेतिल्ल्याचे दोतोर उदय काकोडकरान सांगले. डॉक्टर उदय सर न्ही? हय सर, आयज न्ही एक सकाळी एक नोट व्हायरल जाल्लो की जीएमसीच्या भायर जे गाड्या आसा आनी सुपर स्पेशालिटी ब्लॉका भायर जे गाड्या आसा ते उदक जे वापरतात ते बरें न्ही, किंवा ते कितें म्हणटा तशें डायल्यूट किंवा अनहायजेनीक उदक, सो ते गाड्या वयले कितें खावचें न्ही अशें म्हणून एक नोट व्हायरल जाल्लो. त्या बद्दल सांगा. आणि आता तुमचो नवो एक नोट येयला की हे म्हणून, सो नेमकें कितें हें प्रकरण? ना एक्चुअली न्ही हो नोट हो एक इंटरनल सर्क्युलर तो, इट इज नॉट मेंट फॉर पब्लीक. इंटरनल सर्क्युलर म्हणजे आमचे सुपर स्पेशालिटीच्या स्टाफाक एक कॉशन कशें, म्हणजे जस्ट बी अवेअर, you have to be aware of take care of your health. That's all. It was a note meant only for somebody has made it viral. It was not meant for public circulation. So that is why that note has been withdrawn. आता हे अंतर्गत नोटाक लागून साबार प्रश्न उप्रासल्यात. पहिली नोट काढलो जाल्यार तो उपरांत होल्डार कित्याक दवरलो? गाडेकारांच्या दाव्या प्रमाण तांचो धंदो काबार करपाक हे केला? थळावे लोकप्रतिनिधी प्रश्न करतात तसोच सोडेस्कोच्या फायद्या खातीर हे कारस्थान चल्लां? ह्या सगळ्या गोंधळाचेर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे कितें स्पश्टीकरण दिता काय आनी हो गोंधळ पयस करता काय ते पळोवचे पडटले. अशें म्हणणें आसा की बारीक लोक जे हांगासर गाडे घालून आसा तांकां खंय तरी मारपाचो प्रयत्न करता आनी सोडेस्को जो कॅन्टीन चलोवपी जे हे आसा तांचे कडेन म्हणजे तांकां फायदो करपा खातीर खंय तरी हे जे नोटीस काडला ती तांकां फायदो करपा खातीर म्हणजे ह्या बारीक लोकांक काडून उडोवचे आनी तांकां लोकांचे गिरायक जे आसा ते जावपा खातीर. जाल्यार ही जी नोटीस काडला ती खऱ्यांनीच हांगासरले जे लोक आसा ते हॉस्पिटलान येतात आनी ते कॅन्टिनांतले तांकां खावपाक जायना, कारण म्हटल्यार लोकां कडेन तितले पयशे नासतात म्हणून लोक जे आसा ते बारीक ह्या गाड्या वयले खातात. गोमंतक टीव्ही खातीर बांबोळेच्यान कॅमेरामॅन हर्ष सईद, हांव वर्षा आशिल्लो. काँग्रेसीच्या आनीक एका व्हडल्या फुडाऱ्याची भाजपात प्रवेश करपाच्या चर्चेक नेट आयला. काँग्रेसीचे खडेगाठ फुडारी आनी मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री कमलनाथ आनी ताचो पूत नकुलनाथ हे दोगूय भाजपाचे वाटेर आसात. देशभरात राजकीय वातावरण जे आसा ते आता ढवळून वचपाक लागला. हाचे कारण म्हणजे 2024ची लोकसभा वेंचणूक जी आसा ती तेका देयल्या. लागले म्हयनो देड म्हयन्याचेर ही वेंचणूक पावल्या आनी एक म्हत्वाची ही अशी वेंचणूक, कारण ह्या वेंचणुकेक लागून भारताचे आनी खास करून नरेंद्र मोदी हांचे नेतृत्व हे परत एक फावट सिद्ध जातले, ते म्हणजे जागतीक पातळीचेर. म्हणजे जर मोदी यशस्वी जाले जाल्यारूय ते एक व्हडली गजाल आसली, किंवा मोदीक अपयश आयलें जाल्यार सुद्दां ती एक व्हडली गजाल, व्हडली बातमी आसली जगाच्या दृश्टीन. आनी ह्याच फाटभुंयेर देशान वेगवेगळ्यो राजकीय घडामोडी ह्यो नेटान सुरवात जावपाक लागल्यात. आमी जर पळयत जाल्यार कांय दिसा पयलीं महाराष्ट्राचे माजी मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण हांणी भाजप प्रवेश केल्लो आनी दुसरेच दिसा म्हणजे मंगळारा ते भाजपान गेले. बुधवारा तांकां राज्यसभेची महाराष्ट्राच्या कोट्यांतली उमेदवारी जी आहा ती सुद्दां जाहीर जाल्ली. आता अशोक चव्हाण हांचे फाटोफाट आनी एक मोठे नाव काँग्रेसीचे हे भाजपान वयता काय कितें अशी चर्चा सुरू जाल्या आनी ते म्हणजे कमलनाथ हांचे. आमकां सगळ्यांक खबर आसा कमलनाथ हे काँग्रेसचे एक खडेगाठ असे फुडारी.
कितलीशींच वर्सां केंद्रीय मंत्री म्हणून तांणी काम केलें काँग्रेसची जी सत्ता आसतना. त्या उपरांत मध्य प्रदेशांत ताणें मुख्यमंत्री पद सुद्दां सांबाळिल्लें. पूण फाटल्या वेंचणुकेक जे आसा तो तांकां पराभव पळोवचो पडलेलो. आनी अशें हे कमलनाथ जे एक मोठें नांव काँग्रेसीचें ते खंय तरी भाजपान वचपाक शकतात अशी चर्चा सुरू जाल्या. तेंचे फाटोफाट तेंचो चलो नकुल नाथ हो सुद्दां भाजपान वयतलो अशी चर्चा सुरू जाली. आनी हेका कारण म्हणजे मध्य प्रदेश भाजपाचे मुखेली जे आसात ज्यांचे नाव VD शर्मा अशें आहा, त्या VD शर्मा हांणी 1-2 दिसां पयलीं एक वक्तव्य केलें आनी म्हटिल्लें की जर कमलनाथ भाजपा भितर येतात जाल्यार तेंचे स्वागत करपाक आमी तयार आसात म्हणून. आनी हें वक्तव्य VD शर्मा हांणी केलें आनी रोखडेंच नकुल नाथ हांणी आपले सोशल मिडिया अकाउंट जे आसात थंयसरल्यान काँग्रेस हे नाव जे आसा तें डिलीट केल्लें आसा. आनी तेच्या उपरांत आयज म्हत्वाची घडणूक म्हणजे कमलनाथ आनी नकुलनाथ हे दोगूय आयज दिल्ली गेल्यात. तेका लागून ही चर्चा म्हणजे कमलनाथ हे भाजपान वयतले हेची चर्चा नेटान परत एकदां सुरू जाल्या. राजकारण म्हटल्या उपरांत कितेंय जावपाक शकता. अशोक चव्हाणा सारको फुडारी जेन्ना महाराष्ट्रांतलो भाजपान गेलो तेन्ना अशे व्हडले फुडारी सुद्दां इन फ्युचर म्हणजे भविश्यान भाजपाच्या वाटेन वयतात काय कितें. आनी तातूंत आतां एक नांव प्रामुख्यान येता तें म्हणजे कमलनाथ हांचें. सो पळोवचें पडटलें. राजकीय घडामोडी ह्यो वेगवान जाल्ल्यो आसात आनी कमलनाथ हे जर भाजपान गेले जाल्यार काँग्रेसी खातीर तो एक व्हडलो धपको आसतलो. कारण कमलनाथ हांणी फाटले फावट म्हणजे ही विधानसभा जाली तेच्या फाटले फावट जेन्ना मध्य प्रदेशान सरकार सत्तेर आयले तेन्ना कमलनाथ हांच्यांनी व्हडलो वांटो घेतिल्लो. फक्त राज्यापुरते ते नेतृत्व मर्यादित ना जाल्यार कमलनाथ हांचें राजकीय नेतृत्व जें आसा तें काँग्रेस पावण्यार देश पातळीचेर आसा. आनी देश पातळी वयलो एक काँग्रेसचो व्हडलो फुडारी म्हणून कमलनाथ हांचें नांव आशिल्ल्यान जर ते भाजपान गेले जाल्यार ती मोठी राजकीय घडामोड जी आसा ती देशांत थारतली. फेब्रुवारीच्या मध्यारूच अंदू म्हादयच्या उदकाची पातळी सामकी पडल्या. गजाल हुस्क्याची दर वर्सा म्हादयच्या उदकाची पातळी कमी जायत आसा. तज्ञ म्हणटात बेशुमार वृक्ष तोड, म्हादयच्या पात्रांत बेकायदेशीर रेंव काडप आनी कर्नाटकाच्या कळसा प्रकल्पाक लागून थंय उदकाची पातळी पडटा. फेब्रुवारी म्हयन्यांतूच म्हादय न्हंयच्या उदकाची पातळी देंविल्ल्यान लोकांक हुस्को जाला. इतले बेगीन म्हादय न्हंयची उदकाची पातळी देंवपाक लागिल्ल्यान सत्तरीत फुडाराक उदकाचे व्हड संकश्ट येवपाची शक्यताय आसा. म्हादय अभयारण्यांत व्हडा प्रमाणांत जावपी जंगल तोड आनी म्हादयच्या पात्रांत म्हळ्यार उस्ते ते गांजे 70 मेरेन व्हडा प्रमाणांत बेकायदेशीरपणान रेंव काडप चालू आसा. तशेंच कणकुंबी वाठारांतल्या कळसा नाल्याचेर काम करपाक म्हादयचें उदक व्हेल्ल्यानूय म्हादयच्या उदकाची पातळी पडल्या अशें पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारांनी म्हणलें. जे पाणी कमी जाला म्हादयचे त्याचे मुख्य कारण म्हणजे गेल्या पाव शतका सावन कर्नाटकान मोठ्या प्रमाणात जंगल तोड झाली. आता ती जंगल तोड रोखशी म्हणून आम्ही प्रयत्न केले आणि शेवटी केंद्र सरकारान ती दखल घेऊन त्या परिसरान पाहणी करून शेवटी थंय ती बंदी जी आसा ती लागू केली आणि त्याच्या उपरांत मागीर भीमगड अभयारण्याची निर्मिती झाली. परंतु ते त्या वेळार जे जंगल तोडलेले न्हू त्याचे दुष्परिणाम असे झाले की त्या परिसरान जे पाणी धारण करण्याची क्षमता जी आसा ती कमी झाली आणि गेल्या 10 वर्सां सावन 70 आमकां अशें चित्र दिसून येयले की ज्या परिसरांतल्यान म्हादय व्हांवता त्या परिसरात मोठ्या प्रमाणात लोकांनी जंगल तोड करून बागायती पिकांची लागवड करपाचे सत्र चालू केलेले आसा. आणि या बागायती पिकापैकी काजूची लागवड जी आसा ही डोंगर माथ्याचेर जाल्लेली आसा. आता जेन्ना पावस पडटा मान्सूनचो तो पावस डोंगर माथ्यार जेन्ना पडटा तेन्ना जे नैसर्गिक आच्छादन आसा ते नैसर्गिक जेका आमी नॅचरल ट्री कवर म्हणटा, हे नॅचरल ट्री कवर जे आसा हे स्पॉन्ज कशे जशी छत्री आमच्या हातीन असता आणि ती छत्री पावसाचो मारो झेलता त्याच पद्धतीन हे जे वृक्ष आच्छादन आसा ते छत्री म्हणून त्या डोंगराचेर काम करता. आणि त्याका लागून कशें आसा की पावसाचे पाणी जे आसा हे पाणी जेन्ना डायरेक्ट पडटा तेन्ना ते त्या परिसरांतलो गाळ हाडटा आणि तो गाळ हाडून मोठ्या प्रमाणात तो सकयल्या भागान येता आणि ते सकयल्या भागान येऊन मागीर नवीन बेटा जे आसा आयलंड जे आसा जुई जे आसा ती तयार जाता. तर हे नैसर्गिक वृक्ष आच्छादन आसा हे कमी जावपाचे परिणाम जो आसा हो खूप धोकादायक आसा. आणि त्या संदर्भात आम्ही सगळ्यांनी जर आराखडो तयार करून हे जे नदीचे जलसंचय क्षेत्र आसा
ते जर वाचोवपाचें काम करूंक ना जाल्यार तेचे फुडें खूब धोकादायक अशे परिणाम आमकां दिसताले. आनी सत्तरी वाठारांत जे सध्या चल्लेले आसा चित्र ते खरें म्हणजे जंगल खातें आसा काय ना तोच प्रश्न पडटा. कारण त्या खात्याच्या मार्फत त्या अधिकाऱ्यांनी जे काम करपाक जाय आसले, जंगलाची राखण करपाक जाय आसली, त्या संदर्भात त्यांच्या कडल्यान तशी कामां जायना. आणि ज्या भागान सरकारी मालकीचे जंगल आसा, अभयारण्य आसा, त्या क्षेत्रांत सुद्धा जंगल तोड जी आसा ही आजच्या घडीक चालू आसा. आणि वन खातें आसा तेच्या कडेन डोळेझाक करता. आणि ह्या सगळ्या गजालीक लागून नदीची पाणी धारण करपाची क्षमता आसा ती कमी जायत आसा. आणि नदीच्या दोन्ही काठाचेर जर आम्ही उस्ते ते गांजे पर्यंत जर पळयले जाल्यार बेकायदेशीररित्या रेंव काडपाचे प्रकरण जे आसा हे चालू आसा. आम्ही म्हणना की एखाद्या लोकान आपल्या स्थानिक व्यक्तीन आपल्या घरा खातीर जर रेंव वापरली जाल्यार ती काय मोठी घटना नसता. पण काही लोक जे आसा हे व्यावसायिक तत्वाचेर रेंव काडटा आणि ते रेंव बेकायदेशीररित्या विकपाचें काम जे आसा ते सुरू आसा. आणि हे सत्तरीन मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. आणि तेचेर देखरेख करणारी, नियंत्रण करणारी यंत्रणा जी आसा ही काय पावलां उचली ना. तेकाय लागून नदीचे अस्तित्व जे आसा हे दुर्बल जायत आसा. तिसरे कारण कशें आसा न्हू की कणकुंबी हांगासर जी कळसा नाला जो आसा ह्या कळसा नाल्या खातीर जे काम केल्लें आसा कर्नाटकान तेतून तेंच्यांनी जे उदक गोंया वाटेन हे आसले न्हंय घेवन ती नदी 5 किलोमीटर नश्ट केल्लेली आसा. आणि तिका सिमेंट कॉन्क्रिटान बांदून तेंच्यांनी तिचो प्रवाह जो आसा तो मलप्रभे कडेन वळयलेलो आसा. आता हे जे पाणी आसा न्हू हे उस्ते हांगासरूच मुख्य म्हादयन मेळटा. हय म्हणून ते सुद्धा पाणी जे आसा हे कमी जाल्ले आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वेस्टर्न स्वॅम्प हेन हे स्थलांतरीत सवण्याक लागून शेतांचे लुकसाण जाता म्हणून मायना कुट्टरीचे मकाजान वाठारांतले शेतकऱ्यांचो दावो. आता मेरेन सुमार 50,000 आर्थिक लुकसाण जाल्ल्याचो शेतकऱ्यांचो दावो. हे लुकसाणीक लागून शेतकी खात्यान कितें तरी आर्थिक आदार करचो म्हणून शेतकऱ्यांची मागणी. स्थलांतरीत शेवणे वेस्टर्न स्टीमवेनाक लागून शेतकऱ्यांचे लुकसाण जाता म्हण मायणा कुर्तोरीच्या माकाजन वाठारांतल्या शेतकऱ्यांचो दावो. ही स्थलांतरीत शेवणी खंय नवे पीक येतात तेच खातात. भात तांच्या आवडीचें खाण म्हण शेतकार सांगतात. शेतकऱ्यांक सरकाराचे आर्थिक मजतीची अपेक्षा. एक फार्मर आता आम्ही माकाजान कुर्तोरी मायणा शेत आम्ही रोयली, ट्रान्सप्लांटिंग केली. सो ट्रान्सप्लांटिंग करून दुसरे दिसा जेन्ना आमी परत शेतान केन्ना एक मातशें खंय पिड्यार जालें थंय लावपाक वयता हातीन तेन्ना चोवपाक गेलो जाल्यार हो आमकां हें दिश्टी पडपाक लागलो. सो आमी एक मातसो तेजेर रिसर्च केलो, पयलें कशें कितें हें कितें जाता तें. सो आमकां एक हें मेळ्ळें की एक बर्ड, इट्स एक्चुअली अ मायग्रेटरी बर्ड, ऑल ओवर द वर्ल्ड इट इज फाउंड. इट्स कॉल्ड वेस्टर्न स्वॅम्प हेन. ब्लू कलर, डार्क ब्लू कलरचे तें बर्ड, तांबडी तेजी चोच, तकली मातशी तांबडी. ते इवनिंग टायम जेन्ना ट्वायलायट टायम जाता तेन्ना हे शेत कट कोत्ता येवन फूल रातभर ते शेत कट कोत्ता. आनी सकाळचें मागीर तें वयता आनी इट इज फाउंड इन द लेक्स. दिसाचें तें तितले डिस्ट्रॉय करपाक वचना, बट ड्युरींग ट्वायलायट टायम कोण शेतान कोण आसना, फार्मर कोण आसना. सो हे शेत कट करून करून उडयता. आतां ही आमी हांगा माकाजान आहा, हे तुमी पळयता आसतले फाटले सायडीन हे आतां अर्दें ग्रीन दिसता, अर्दें तुमकां ग्रावंड दिसता. सो ऑलमोस्ट 6,000 स्क्वेअर मिटर्स हांवें एक शेत निवळ केल्लें बरें. फर्स्ट टायम दीस वॉज क्लियर्ड आफ्टर मेनी इयर्स. आनी आमी तें ट्रान्सप्लांटिंग केलें. ट्रान्सप्लांटिंग करून आमी दुसरे दिसा जेन्ना आमी दुसरी शेतान वचपाक वयताले बेश्टे शेतां पळोवपाक येले जाल्यार अर्दी शेतान कांय नासलें. सो नेक्स्ट डे आमी परत तें ट्रान्सप्लांटिंग केलें. थर्ड डे परत पळोवपाक येले जाल्यार परत द सेम हें शेत फक्त अशें कट करून उडयल्लें आसता. आनी एक फावट कट जालें म्हणटकीर तें परत जायना, कित्याक तें बर्ड अशें कट करता की तें उदका पोंदा तितलें उदका वयर आसता तें कट करता, पोंदा आहा तें कुसोन वयता आनी हें परत एका मागीर शूट जायना, कांय जायना. आमी डायरेक्टराक कॉल केलो. डायरेक्टरान सांगला ही इज गोइंग टू एश्युअर अस ऑल द हेल्प दॅट कॅन बी गिवन. सो वॉट एवर लायक ट्रॅप्स ऑर म्हणजे एक जे साऊंड पळय हें येता साऊंड ट्रॅप्स ते नाजाल्यार आनी कितें, कित्याक वी कॅनॉट कवर अ ह्यूज एरिया विथ अ नेट. And these birds are known to fly almost 200 kilometers also. So we cannot just put a net in like lakhs of square meters. But कितें आतां म्हणजे any authorities like ICAR who knows anything about this, more about this bird, what can be done, they can help the director to
आयडेंटिफाय द प्रॉब्लम आनीक मातशें डायरेक्टराक जाता तितले बेगीन तेजेर कितें सोल्युशन फायंड आउट करपाक हेल्प करचो जे डिफरंट ऑथॉरिटीज आहा तेणी कित्याक डायरेक्टर हॅज टोल्ड अस ही शेतकार हो संकटाक तोंड दिवनूच मुखार येता, संकटाक तोंड दिवनूच जगता आनी लोकांचें पोट भरता. सध्या मायणा कुडतरी माकाजन हांगचे शेतकार एक नव्या संकटाक सांपडिल्ले आसात. ते म्हणजे वेस्टर्न स्वॉम्प हॅन हे एक मायग्रेटींग शेवणें हे हांगा पाविल्लें आसा. फाटलीं कांय वर्सां हे हांगा मायग्रेट जाता, जे चडशे वांयगणाच्या टायमार मायग्रेट जाता आनी हांगची वांयगणां काबार करता. हाजें मेन म्हणजे ताजें स्टायल म्हणजे ते जे शेवणें आसा ते पॅडी फील्ड जे आमचें शेत आसा ते खाता आनी ते खाता म्हणजे खावपाचें कशें सांजे मायत्याक हे शेवणें ह्या शेतांनी येता आनी ते ताजें जे नवे रूट लायिल्ले आसा ते रूट पोंचे ते खाता आनी रूट खाल्ले कारणान मुखार जें आसा तें शेत कांयच जावपाक पावना. सध्या मायणा कुडतरी आनी माकाजान आनीक ह्या एरिये भितर जवळ जवळ एक 30 ते 40 हजार स्क्वेअर मिटर जमनी जे नवे लागवड केल्ली ती सध्या ह्या शेवण्यान खावन काबार केल्ली आसा. शेतकारांनी आतां सध्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन अप्रोच केल्लो आसा, तांचे कडेन तांणी मदत मागिल्ली आसा. पूण हे शेवणें जें नवेंच म्हणजे अशें तांकां आयडेंटिफाय जालां आनी हाजेर कसो उपाय काडपाचो हाजेर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय प्रयत्न करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकणेकर. उसगांव पालवाड्यार मेल्ल्या अवस्थेत सांपडिल्ल्या बिबट्याचो पोस्टमॉर्टम अहवाल सोमारा येतलो. शुक्रारा मेल्लो बिबटो नदरेक आयिल्लो, ताचे 4 पांय गायब आशिल्ले. बिबट्याच्या नाखटांची तस्करी जाल्ल्याचो दुबाव आसा. उसगांव क्षेत्रान आसा जे काल पालवाडा उसगांव कुम्या कडेन म्हणटा थंय एक बिबटो जो आसलेलो तो रस्त्या कुशीक पडले आसलेलो आनी जवळ 2 दीस जाल्लो तो पडून आसले स्टांडार फुगोन मोठो जाल्लो. जेन्ना काल ताका पळयल्यान फॉरेस्टान कळयल्यान आमी ह्या संदर्भात गोमंतक टीव्हीचेर न्यूजूय बी गेली की असो आसा की बिबटो तेजे 4 पांय जे आसले ते 4 पांय कातरून कोण तरी नाखटां तेजी व्हेल्ली आसली. तोंडाचे जे दांत आसलेले ते तशेंच आसलेले पूण कातडी काडपाचो प्रयत्न केल्लो. जेन्ना फॉरेस्टाक कळ्ळें आनी फॉरेस्ट येयले आनी फॉरेस्टान ताका राती बोडला व्हरोन पोस्टमॉर्टम केलो. पोस्टमॉर्टमाक आजून बरे रिपोर्ट येवना, तो रिपोर्ट फॉरेन्सीक लॅबान धाडटा ते सोमार दिसाक तो रिपोर्ट सांजचो येतलो. तेन्ना त्या रिपोर्टाचेर कांयच कळना की कसो मेलो, कितले वर्सां जालो. अंदाजे 2.5 ते 3 वर्सांचो आसलेलो अशें ते फॉरेस्टान सांगता. पूण जेन्ना खरे रिपोर्ट येतलो तेन्ना तेजे उगड जातले बाबा तो कसो मेलो, गाडयेच्या धपक्यान मेलो काय कोणी शिकार केली जाल्यार तें उगडलें. गोमंतक टीव्ही खातीर उसगांवच्यान एकनाथ खेडेकर. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी शेनवारा नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमन बेरी हांची भेट घेतली. मुख्यमंत्री सावंत हांचो दिल्ली दौरो पावर पॅक थारला. एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षण, दोट्टी नागरिकत्व ह्या म्हत्वाच्या विशयांचेर मुख्यमंत्र्यान केंद्रीय मंत्र्यां वांगडा चर्चा केली. अयोध्येत रामलल्लाचे दर्शन घेवन मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सयत गोंयचे आमदार तशेंच मंत्री दिल्ली भाजपाच्या राष्ट्रीय कार्यकारिणीत वांटेकार जाले. शेनवार आयतार अशे 2 दीस ही कार्यकारिणी चलतली. ते पयलीं मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान गोंयच्या साबार विशयांचेर दिल्लीत म्हत्वाच्या बैठकांनी चर्चा केली. हातूंत एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षणा खातीर डिलिमिटेशन आयोग, गोंयकारांचो पोर्तुगीज पासपोर्टाचो विशय हाचेर मुख्यमंत्र्यान केंद्रीय मंत्र्यांच्यो गाठी भेटी घेतल्यो. शेनवारा मुख्यमंत्री केंद्रीय विदेश वेव्हार राज्यमंत्री मीनाक्षी लेखी आनी नीती आयोगाचो उपाध्यक्ष सुमन बेरी हांकां मेळ्ळो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दिवसाच्या नवीन मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड 1 दीस उपासाक बसपाचो निर्णय आदले नगरसेवक भगवान हरमलकार हांणी घेतला. सोमारा शिवजयंती दिसा ते उपासाक बसतले. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे नाव दिल्ल्या संकुलात सोरो विकपाक शिवमोगींचो विरोध आसा. छत्रपती शिवाजी महाराज मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवची न्हय अशी मागणी करपी निवेदन फाटल्या 19 जानेवारीक शिवमोगींनी पालिकेक दिल्लें. त्या बिचोली भूमीत छत्रपती शिवाजी महाराज हांगा पांय लागले आसा, तांचे हांगा वास्तव आसलेले म्हणून आमकां अभिमान आसा. म्हणून ह्या बिचोली नगरपालिकेन एक ठराव मांडलेलो की छत्रपती शिवाजी महाराज संकुल अशें आमी मार्केटाक नांव दवरूं आसा आनी ताका नांव दवरलें असल्या कारणान हांगासर कसलेच इनलिगल एक्टिविटी जावचो ना. म्हणजे होलसेल बार अशें ताका लायसन्स दिवचो ना. तरी पूण आसा ह्या शिवप्रेमीचो विरोध आसतना सुद्दां, बिचोली भाशेचो विरोध आसतना सुद्दां हांच्यांनी थंय होलसेल बाराक तेंच्यांनी आसा लायसन्स दिल्लें आसा.
तेजो आमी निशेध करता. त्या खातीर येता त्या शिवजयंतीक सोमारा हांव एक दीस उपोशण करतलो. बिचोलीच्या नागरिकांक म्हजें आव्हान आसा की ह्या जे कितें नगरपालिकेन इल्लिगल एक्टिविटी जाल्ली आसा त्या खातीर विरोध करपाचो. तशेंच हांव गोंयचे सरकाराचें अभिनंदन करता, कित्याक तर तेंच्यांनी छत्रपती महाराजा खातीर खुबशे शिवजयंती खातीर तेंच्यांनी गोंयभर साजरो करपाक चालू आहा तेंचे, आनी ते चालू करतले ते शिवजयंतीक. मुख्यमंत्री आमचे स्थानीक आमदार मयाचे आमदार तेंचें सुद्दां अभिनंदन करता, तेंकां हांव शुभेच्छा दिता. आनी ह्या गोश्टी ह्या लोकांनी लक्ष घालपाचें अशें म्हाजें आव्हान आसा. ह्या उपोशणां हांव बसपाचें आसा म्हणून हांव मुख्यमंत्रीक आमी पत्र केल्लें आसा. तशेंच आमचे स्थानीक आमचे आमदार चंद्रकांत शेटये, मयाचे आमदार प्रेमेन शेट, तशेंच आमचे पोलीस अधिकारी हांगासर चीफ ऑफिसर, तशेंच एक्सेस ऑफिसर, तशेंच आमचे डेप्युटी कलेक्टर हांकां निवेदन दिल्लें आसा. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. देशाचे गोंय राज्याचे डबल इंजिन सरकार आमचे डबल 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 इंजिन सरकार. आयला उमेदीची हिला सपना जाता साकार. चारी दिकांनी करता उदरगत आमचे गोंय सरकार. जीण ही सुखाची पावलं ही यशाची. भिरांत कसली नीत सरकाराची. डबल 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 इंजिन सरकार आमचे भारत देशाचे गोंय राज्याचे डबल इंजिन सरकार. अटल सेतू आणि जुवारी पूल, मोपा एअरपोर्ट घालता सगळ्यांक रे फूल. रस्ते, बायपास, सबवे, हायवे, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट सामके फूल. डबल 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 इंजिन सरकार आमचे. गोवा टुरिझम GTDC पर्यटन जाले एकदम इझी. उदरगतीचो व्यवसाय करून शेतकरी नुस्तेकार फुल ऑन बिझी. मैदान कॉम्प्लेक्स बांधले स्टेडियम, खेळामेळा दाखयता खेळगडे दम. फुगडी घुमटांचे वाजता रिदम, विश्वकर्मा फेडटा लोकांचे श्रम. डबल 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 इंजिन सरकार आमचे. वॉटर डिपार्टमेंट उदकांचे ट्रीटमेंट, मेळटा उदक आमकां सामकें क्लियर. डेव्हलपमेंट सगळ्याक PWDचे, भविष्याचेर आतां नो फियर. बसी इलेक्ट्रीक सोलार पॉवर, ग्रीन एनर्जी तूं हमखास वापर. वेस्ट मॅनेजमेंट करता गव्हर्नमेंट, कचऱ्याचो रे आतां सोंपलो वावर. डबल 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 इंजिन सरकार आमचे. GMC डिस्ट्रिक्ट अपग्रेड केली, आयुर्वेदातूय जाल्या सफल. सायक्लॉन शेल्टर्स नवी केली उभी, नवे सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल. उचल्या पावण्यार वेलो शिक्षणाचो दर्जो, आत्मनिर्भर जाता युवा गांवांत दिल्लो. हायवे नवी स्किमी आर्थीक पालो दिलो. पारंपारीक व्यवसायाक सगळो आदार केलो. सायबर सेल, पिंक फोर्स, स्ट्रॉंग पुलीस फोर्स. गोंयकारांची सेफ्टी टॉप मोस्ट ऑफ कोर्स. राखूंक तुमचे आमचे मान सन्मानाचे. बर जैटा जगभर आता कुर्तूब गोंयकाराचे. डबल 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 इंजिन सरकार आमचे. भारत देशाचे गोंय राज्याचे डबल इंजिन सरकार.